आज आमी फिशरीज मिनिस्टराक मेळोंक येयल्ले की आमच्यार कोण तरी हे फुडले भुटकारी आसा तेमच्यांनी आमच्यार अन्याय करचो केलो आनी आमच्यार दोन तीन केसी केले जाल्यार आमचो डिमांड कितें आसा तेमकां मिनिस्टराक सांगलो. आनी आतां कितें नस्त्याचें काम आसा पळय तें सगळ्या पयलीं नस्त्याचें काम जावचें तेज्या उपरांत आमच्या लोकांचो डिमांड आसा जेटी करा जेटी कोणाची उपज ना जे रिटेनिंग वॉल जे आहा आमकां ते तेय आमचे डिमांड आसले ते पयलें करचे म्हूण ते फिशरीज मिनिस्टर आमी सांगला कितें रिटेनिंग आमकां चड करचेचें जाता ते तितले बेगीन चालू करचे म्हूण तशें मागीर ते जाले म्हणटरी एक्सटेंशन ऑफ फिशींग जेटी अकॉर्डिंग टू पेपर्स वॉट वी रेड दॅट इज ऑन गोवन दॅट दॅट वी दॅट जेटी वील बी गिवन टू सोसायटी ताका लागून येयल्ले आनी तरी आसतना आमी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिल्लें हिंगा कितें आमी युनियन रेजिस्टर्ड ना म्हूण ती फायल आखी हाडली कितें रेजिस्टर्ड आसा तें सगळें आमी फिशरीज मिनिस्टर दिलां जेटीचे इशू आमी युनियन चलयता सगळीं वर्सां युनियनूच चलयन येयला आनी फीजू फारीक केले ते कितें करून दुसऱ्या दिवपाक जाता सोसायटीक जावचें ना ते आमचे डिमांड एक घातला फिशरीज मिनिस्टराक बोटी कितें काडपा तुमकां वयर काडपा बोट पुलींग हें मेन इम्पॉर्टंट हेंय आमचें डिमांड मेन इम्पॉर्टंट डिमांड केला फिशरी आमकां एक बोट पुलींग फेसिलिटी दिवची म्हण थर्सडे आय हॅड टेकन अ मिटींग विथ द सोसायटी बोथ द सोसायटीज वेन दे हॅड द प्रॉब्लम एन्ड दे पूट फोर्थ देर प्रॉब्लम्स टुडे द युनियन हॅज कम फेस आय मीन टेलिंग मी देर प्रॉब्लम वॉट दे आर फेसिंग एट द जेटी So taking into consideration both their views as to what they have to say, I'll come to a conclusion very soon. And the jetty works also we are going to start very soon because first thing I'll start is with the dredging of the mouth, where the boat, it is very difficult for them to go out. Then I'll start with the jetty work, but soon I'll start the work there. आनी कितें तेंचे मदीं हें बोट काडपा वयर दिना हें कितें आसा डिमांड दॅट ऑल द प्रॉब्लम्स आय सी एन आय गॅट इट सॉल्व्ड